विस्तारान मातशें सांगता तुमी कितें विस्तार बाबा तुजें नांव मंत्री पदाक येता तुज्या मनान तुका मिनिस्ट्री मेळपाची आसा जितली वर्सां जाली तूं हय तें जालें तें फाल्यां शपथविधी जाता मरे कन्फर्म जालें मरे कन्फर्म फाल्यां शपथविधी जाता फाल्यां 12 वरांचेर आसा जे कोणा येवपाक तूं येवपाक मागीर 12 वरांचेर फाल्यां दितलो नव सवाय येता मरे फाल्यां ते नांवां येता म्हणजे काय ना ताजे त्या संदर्भात हांव काय उलयना सर पण फाल्यां दोग एक गजाल तुका विचारपाक जाय म्हणटा पळय दिसता मरे एवरी नाव एंड जेन्ना आमी स्पीकर आसले तेन्ना तुमकां सदांच विचारताले मंत्री पदाचेर तुमी म्हणटाले कितें स्पीकर आसा आमी खुशी आसा स्पीकरा कडेन काम जालें तें मंत्री कडेन जालें मंत्री एक गजाल लक्षात दवरूं तुका ही विशय हो हीच म्हाकाय आशिल्लो पयलीं हो तुमी म्हाका प्रेस म्हाका विचारतले बाकी सगळे गजाली आसा हांवें ज्या वेळाचेर 2022 29 मार्च ह्या दिसाक हांवें विधानसभेचो अध्यक्ष म्हणून हो घेतलो आनी त्या दिसाक हांवें ठरयिल्लें हांवें सांगिल्लें की विधानसभेचा सभापती हो 365 दीस काम करतलो आनी विधानसभेच्या सभापती पदाची गरिमा वाडयतलो आज म्हाका ताचो पूर्ण अभिमान आसा गर्व आसा की हांवें ज्या तरेन म्हाका संपूर्ण काणकोण पासून पेडणे पर्यंतचे लोक वळखता की ज्या तरेचे ज्या संवेदनशील मानान पळयता आसतना आनी खऱ्या अर्थान जे आसा हें पद हांवें व्हड करपाच्या सुणाचो प्रयत्न केल्लो आनी तो म्हाका सक्सेस जालो म्हाका ताचो अभिमान आसा आनी त्यामुळे ह्या पदार हांवें कायमी स्वरुपी रावचें ही म्हजी स्वताची इच्छा आशिल्ली पूण केन्ना केन्ना कितें आसा की आमचें संघटनात्मक काम आनी बाकी सगळे गजाली पळयल्यार ती पक्षाक सुद्दां जे आसा केन्ना केन्ना गरज पडटा आनी त्यामुळे पक्षा पेक्षा आमी व्हडली ना जर पक्ष आसा म्हणून आमी आसा म्हणजे येदी मोठी जबाबदारी मेळटा आनी एक धरण आनी सारको खेडेनाचो कार्यकर्तो आसा की पक्षाच्या आज्ञेनुसार पक्षाक सगळ्या प्रकारचे काम करत हांगा आयिल्ले आसा गेली फाटले सदनचे 27-28 जाता त्यामुळे म्हज्या ह्या संघटनात्मक कामाची पक्षाक गरज आसा म्हणून एक पद हांवें पक्षांनी दिल्ली आसा जबाबदारी मानली तुका दिसना हे कांयच नाही हांव सांगलो पक्षान दिला म्हणून घेतला तुमी पक्षान दिला म्हणून पक्षा व्हडले आतां हांवें ज्या पद्दतीचें पद व्हड केलो आसा न्ही